8 ऑगस्टाक शणै गोंयबाब कथामाळ रुप्या महोत्सव ही आमी वर्स मनयतात. आनीक हांव ह्या कथामाळे कडेन पयल्या वर्सा म्हणजे 2002 ही सुरू जाल्ली. तेन्ना एक पालक म्हण आनी एक शिक्षक म्हण हाजे कडेन संबंदीत आशिल्ले. म्हगेली चली ताणें भाग घेतिल्लो. त्या भायर हांवें म्हज्या शाळेंतल्या भुरग्यांक तयार करून व्हेल्ले. आनीक मागीर ताचे मागीर खुबशीं वर्सां आमी सोसायटीन रावताले तेन्ना हेर शाळेंतलीं भुरगीं सुद्दां काकी कथामाळ आसा आमकां काणी बरोवन दी बी म्हणटाली. सो म्हजी एक कथामाळ आसा जाल्यार एक 7-8 काणयो बरोवप जाताले म्हज्या भुरग्यां खातीर, शाळेंतल्या भुरग्यां खातीर, म्हज्या फ्रेंडाच्या आनी कॉलनींतल्या. सो हांव सुरवेक सावन 2002 सावन ह्या कथामाळे कडेन संबंदीत आसा. अंदू वर्सा कोंकणी भाशा मंडळ आयोजीत शणै गोंयबाब कथामाळ हिका 25 वर्सां भरतात. सांगपाक खोस जाता की फाटली 6 वर्सां म्हणल्यार 10 वर्सां मायज जातली हांव ह्या कथामाळ सर्तींत एक परीक्षक म्हणून वावर करता, म्हजें काम करता. फक्त परीक्षक म्हणना, काम इतल्याच कारणाक लागून म्हणटा की परीक्षण करपूय हें एक काम. फुडल्या नव्या पिळगेक किंवा युथांक एक उर्बा दिवप आनी तांकां कोंकणीच्या मळार हाडप हेंवूय एक काम. 10 वर्सां जालीं म्हजे बरोबर म्हजे कितलेशेच सांगाती जे म्हज्या पिरायेचे आसात तेवूय बीन ह्या कथामाळेक परीक्षण करतात. सांगपाक खोस भोगता की आतांच्या काळार जेन्ना आमी पळयतात त्या वेळार आमकां परीक्षक फक्त आमीच आसा अशें न्हय, जाल्यार नवे परीक्षक घडयतात. कोंकणीच्या मळार तरणाट्यांक आमी मुखार हाडपा खातीर तांकांय बीन उर्बा दितात. कितलेशेच वाचक तयार जाल्यात ह्या सर्तींतल्यान. वाचकच म्हणना हांव, जाल्यार आस्वादक तयार जाल्यात, लेखक तयार जाल्यात. आतां विद्यार्थ्यां मदीं ते आसूं येत, पालकां मदीं ते आसूं येत, वा शिक्षक जे तांकां ट्रेन करतात, भुरग्यांक जे सर्तक आसात तांकां ते ट्रेन करतात वा तांकां घडयतात, हेवूय बीन तितलेच तरेन तयार जाल्यात. आनी ही खऱ्यांनीच कोंकणी चळवळींतली एक म्हत्वाची गजाल. शणै गोंयबाब कथामळ ही आमची 25वें वर्स. जेन्ना आमी कथामळेक फाटल्यान पळयता 25 वर्सां फाटीं जेन्ना आमी पळयतात तेन्ना आतांची कथामळ आनी तेन्नाची कथामळ हो खूब वेगळी आशिल्ली. खूब वेगळी म्हणजे म्हाका याद जाता परेश नायक आमचो पयलींचो संयोजक जाणी आमकां कथामळ कितें ती सांगली. तो सकाळी फुडें 6 वरांचेर गाडी घेवन दारान उबो जातालो. ते सुद्दां आदल्या दिसा तो सांगतालो, प्राची फाल्यां 70क वचपाचें आसा. अरे कितें आसा? ना ना भायर सर, पयलीं कांयच आयडिया दिवप ना कितें. म्हणजे जेन्ना फर्स्ट टायम हें जालें तेन्ना कांयच सांगप ना. फाल्यां सकाळीं हांव 6 वरांचेर येतलो. आनी अरे म्हणलें खंय 70 वचपाचें आसा त्या सायडीन. अरे कितें आसा? ना ना तें तुका मागीर सांगता सगळें अशें करून सांगप. सारको संक म्हणजे संक हजर जावप तो. कारण थंय 7:30-8 म्हणसर पावपाचें आसतालें. अरेंज करपाक स्कूल आसतालें. बरें, मागीर ताणें वाटेर सांगप, अगो तुका जज म्हणून आपयलां, तूं जजींग कर थंय. अरे कित्याचें कित्या बद्दल? ना शणै गोंयबाब कथामाळ आसा, भुरगीं काणी सांगतली, ल्हान भुरग्यांचें जजींग. सो तेन्ना हांव 1st to 4th स्टँडर्डाचें जजींग. आनी ल्हान भुरगीं 2 ते 3 मिनटाची काणी आसताली तांची बेजिकली. आनी बरें म्हणटालें आमी. अशें करून आमी लिटरली एक म्हयनोभर एक उत्सव कसो आसतालो पळय कथामळेचो, तो एक म्हयनोभर उत्सव. दर शेनवारा वचप, सॅटर्डे अशे 4-5 अशे 2-3 म्हयने तरी आमी तातूंतच. चवथीच्या पयलीं करप हें बेजिकली आमी तातूंतच आसतालीं आमी. शेनवार आयलो. आतां आमी हांगा 70 वतली, आमी काणकोण वतली, खंय पेडण्यां वतली, हातूंतच आसतालीं दीसभर. ते सांगप म्हणल्यार म्हाका खूब बरें दिसता की जशी चवथ दिवाळी बी लागीं पावतकर आमी एक्सायटेड जाता आनी तयारी सुरू करतात. तशीच खंय तरी जेन्ना शणै गोंयबाब कथामाळेचे दीस लागीं पावताले, म्हणजे आमकां सादारण खबर आसतालें की जुलय-ऑगस्ट म्हयन्यान कथामाळ जाता. जसो जुलय-ऑगस्ट म्हयनो सुरू जावपाक पावलो की एक चवथीची दिवाळीची तयारी आसता पळय तशी आमी काणयांची तयारी हांव करतालें पर्सनली. आनी ज्या वाठारांत हांव रावतां म्हणजे थंय
कोंकणी प्रायमरी स्कूल ना, म्हणजे मिडियम ऑफ इन्स्ट्रक्शन, प्राथमीक आमचें मुळावें शिक्षण कोंकणीन दिवपी शाळा ना. सो म्हाका खूब वायट दिसतालें, कित्याक हांव स्वता मुळावें शिक्षण कोंकणीन शिकलां. सो म्हज्या भुरग्याक कोंकणी शिकूंक मेळची ना हें म्हाका वायट दिसतालें. सो हांवें मराठी शाळेंत ताका घालो, सरकारी मराठी शाळेंत. आनी जेन्ना कथामाळ जाता म्हणून म्हाका खबर आशिल्लें, जेन्ना म्हाका कळ्ळें की आमची शाळा पार्टिसिपेट जाता, तेन्ना हांवें तयारी सुरू केली. आनी प्रायमरीक म्हणजे दुसरेक आसतनाच्यान म्हजो चलो कथामाळेन वांटेकार जातालो आनी दर वर्सा तो इनामां जोडटालो. आनी फायनलीक सुद्दां पावला. दर वर्सा म्हणजे सातत्यान 2री इयत्ता ते 10वी इयत्ते मेरेन ताणें केंद्रीय पातळीचेर पयलें दुसरें अशें 2 इनामां तो जोडटालो. आनी खूब बरें दिसतालें की म्हजो चलो कोंकणी निदान कोंकणी शिक्षण मराठी शाळेन मेळ्ळें ना ताका, तरी कथामाळेक लागून कोंकणी कडेन लागीं आयलो. आमकां म्हणजे दोनूय भुरगीं कथामाळान पार्टिसिपेट केला. ओके, तातूंत पयलेच फावटी जेन्ना आमकां ताजे बद्दल कळ्ळें तेन्ना आमकां खबर नाशिल्लें कशें आसतलें. आनी आमकां म्हजे धाकट्यांनी चडशें पयलीं सुरू केलें, मागीर व्हडलें सुरू केलें. सो धाकटें म्हणजे खूब उलोवपाक बी हें आशिल्लें. सो आमकां टिचरीन सांगलें ट्राय कर म्हणून. आमकां कांयच खबर नाशिल्लें. आमी अशेंच ताका अशें घेवन गेली आनी तालुका लेवलाक गेली. सो डायरेक्टली ताका फर्स्ट प्रायज मेळ्ळो थंय. सो इवन वी वॉज लायक सरप्रायज्ड. आनी मागीर आमी जेन्ना फायनल हाका गेली मडगांवां, जेन्ना तो कंबायंड जाता तेन्ना ते इतलीं भुरगीं आनी द टॅलंट जे भुरग्यांनी थोडी आनी इतली सुंदर सुंदर सांगतात, सामकी अपुरबायेची दिसतातल्यान, की ते वॉज जस्ट इन द फर्स्ट स्टँडर्ड अशें. पूण ओवरऑल मागीर आमकां अशें जावपाक लागलें की लिसनींग टू भुरगीं ही स्टोरी काय बरी दिसता, ती स्टोरी काय बरी दिसता. आनी अशें न्ही की ती फिक्स स्टोरी आसपाक जाय. भुरगीं कितेंय उलयल्यार ती अपुरबायेची दिसता आनी तातूंत ती बरी मातशी थोडी एक्शनान करतात, बरी दिसता आयकूंक. एक गजाल हांवें नोंद केल्या ती ही म्हटल्यार की आयचो तरणाटो जो आसा वा आयची युवा पिळगी जी आसा ती कोंकणीच्या मळार येवपाक लागल्या. संवाद जरी कांय संवाद म्हणटात म्हणजे शारी वाठारांतले संवाद जे आसा ते इंग्लिशींतल्यान जाता आयजूय, पूण तांच्या काळजांत कोंकणीचो मोग आसा हो तांच्या उलोवण्यांतल्यानच आमकां दिश्टी पडटा. आनी ल्हान पिरायेचेर आसतना 1ली ते 10वी मेरेन जीं भुरगीं आसात हांकां अशे तरेच्यो भाशा मंडळान आयोजीत केल्ल्यो ज्यो सर्ती आसात, कथामाळ सारकेली सर्त आसूं वा हेर उपक्रम आसूं, हे जेन्ना घडोवन हाडटात तेन्ना भुरग्यांच्या मनांत, भुरग्यांच्या मदीं तें एक बीर रुजता, कोंकणी वटेन येवपाचें बीर रुजता. आनीक कालांतरान हेच भुरगे आमकां कोंकणीच्या मळार वावरिल्ले दिश्टी पडटात. जावं ते मागीर वेगवेगळे साहित्य संमेलनांनी आसूं, जावं ते मागीर युवा महोत्सवांनी आसूं वा कोंकणीच्या खंयच्याय मळार आसूं, हेच भुरगे आमकां इल्ले इल्ले मुखार सरतना आनी आपल्या वांगडा तो पंगड जो आसा तो मुखार व्हरतनाय आमकां दिश्टी पडटा. ही एक सामकी म्हत्वाची गजाल. पयलीं म्हणल्यार हांव सगळ्या कोंकणी मोग्यांक आनी कोंकणी भाशा मंडळाच्या सगळ्यांक 25 वर्सां ह्या सर्तीक पुराय जाल्ल्या बद्दल परबी भेटयतां. हांव सुरवातीच्यानूच कोंकणी खातीर म्हणजे म्हाका कोंकणी बरोबर पयलीं अशें नातें म्हजें डेवलप जावंक पावूंक ना, कित्याक म्हणल्यार हांव 1ली ते 4थी मराठी शाळेंत उरलो. सो ते कोंकणी बरोबर म्हाका नातें मेळूंक ना. आनी 5वी ते 10वी मेरेन हांव हेडगेवारान आशिल्लो, सो थंय म्हाका कोंकणी ऑप्शन मेळूंक ना. सो हांव संस्कृत घेतलेलें. आतां कोंकणी बरोबर नातें म्हजें डेवलप जावपाक पावलें तें म्हणल्यार कोंकणी भाशा मंडळाची सर्त शेणोय गोंयबाब. सुरवातीच्यानूच हांव थंयच्यान पार्टिसिपेट जाल्ल्या कारणान म्हाका वेगवेगळे शब्द शिकूंक मेळ्ळे, वेगवेगळ्यो बोली आयकपाक मेळ्ळ्यो, वेगवेगळ्यो काणयो आयकपाक मेळ्ळ्यो. तशीच म्हाका म्हजी मम्मा म्हाका वेगवेगळ्यो काणयो स्वता बरोवन दिल्या, घरा कडल्यान खूब सपोर्ट मेळ्ळा. सो ताका लागून म्हाका वेगवेगळ्यो काणयो मेळून आनी कोंकणीचें वेगळें नातें अशें डेवलप जावपाक पावलें. कोंकणी भाशा मंडळ ही सर्त ऑर्गनायज करता, ताका लागून आयचे जे भुरगे जे आसा वेगवेगळे धाकटे भुरगे, व्हडले भुरगे, तांकां कोंकणी बरोबर वेगळें अशें नातें डेवलप जावपाक पावता. तें म्हणल्यार ह्या सर्तीक लागून वेगवेगळ्यो काणयो आयकून म्हजो कोंकणीची वेगळी स्कील डेवलप जाली. कोंकणीन हांव बरोवंक लागलो, कोंकणी म्हाका उलोवपाक आवडपाक लागली, कोंकणी प्रती वेगवेगळें खूब कितें शिकपाक मेळ्ळें आनी नातें अशें वेगळें अशें डेवलप जालें. म्हजी मम्मा आनी पप्पा लायक मम्मान म्हणलें तशें बेगीन ऑगस्टाच्या पयलींच स्टोरी बी काडून दवरताली आनी तांणी लायक ती म्हाका सगळी सांगताली कशें म्हणप, कितें म्हणप. सो म्हणजे तांचें चड एक्सायटमेंट आसतालें म्हज्याकून म्हाका रेडी करपाक आनी म्हज्या भयणीक रेडी करपाक. सो हय ताणें खूब हेल्प केलें आनी ती सगळी टायम दवरताली,
स्टोरी सारकी करताली. सो तेन्ना फर्स्ट टायम गेले जेन्ना फर्स्ट म्हणजे प्रायमरीन बी आशिल्ले तेन्ना म्हाका तें सगळें खबर नाशिल्लें. हांव फक्त इतलें जाण आशिल्लें की 3दा म्हाका स्टोरी म्हणची पडटली थंय. सगळें तितलेंच सांगिल्लें. मम्माक विचारतालें की आतां कितें आसा मागीर फुडें कितें आसा. म्हाका तालुका स्टेट बी तशें कांय खबर नाशिल्लें तेन्ना. सो कांय ना फक्त इतलेंच आशिल्लें की एवरी टायम म्हणजे म्हणटा तें सेमूच म्हणत रावप. मागीर एकदां फर्स्ट टायम म्हणलें की मागीर मातशें कॉन्फिडन्स येतालो परते तेंच म्हणपाक. आनीक पयलीं जाताली तेन्ना चडशीं भुरगीं आशिल्लीं तीं कांय केंद्रांतलीं चड आसतालीं. म्हळ्यार मडगांव, पणजे, फोंड्या अशे भागांतलीं भुरगीं आसतालीं. आनी करता करता मागीर ताचो एक हे वाडपाक लागलो, आवाज वाडपाक लागलो. आनी आयोजक आशिल्ले ते पयलीं प्रत्येक केंद्रान एक एक दीस थारावन म्हयनोभर ही कथामाळ चलताली आनी मागीर एक स्टेट लेवल राज्य पावण्याचेर जाता. आनी ताचो एक स्लो स्लो आंकडो वाडत आशिल्लो. पूण मागीर जेन्ना चेतन आचार्य अध्यक्ष जालो तेन्ना ताणें थारायलें की आमी ही आमकां कोंकणी भाशा मंडळाक इतलो व्याप आसता, आमचे प्रत्येक कंटिन्युअस कार्यावळी आसता, उपक्रम आसता आनी फक्त कथामाळे भोंवतणी एक म्हयनो घालप आमकां परवडना, जावंक शक्य ना. सो ती केन्ना तरी ताका एक थारावीक दीस दवरुया आनी एकाच दिसा केंद्र पावड्याचेर आनी मागीर राज्य पावड्याचेर करया. सो ताणें हो विचार करतना मागीर आमचो युवा महोत्सवा कडेन आशिल्ले तरणाटी पिळगी, स्थानीक संस्था, महाविद्यालयां हांचो आदार घेवन मागीर तो एकूच दीस केंद्र पावड्याचेर एकूच दीस करपाचो ताणें हें केलें, सुरू केलें. आनी ताका उत्स्फूर्त असो प्रतिसाद मेळ्ळो. खूब जाण तरणाटे संस्था बी ह्या कथामाळे कडेन आपल्याक जोडपाक लागले. आनी आज ती कथामाळ म्हाका दिसता भारता मदीं एक अशी इतल्या स्तराचेर चलता. म्हळ्यार एकाच दिसा आनी आंकडोय आमचो वाडला, म्हणजे 1000 वयर गेला आमचो आंकडो. आनी तो त्या प्रमाणे त्या लेवलाचेर जर आयोजीत करतले जाल्यार तुका जे मनुष्यबळ जाय, म्हटल्यार परीक्षक जाय, आपसेवक जाय, संस्था जाय, रजिस्ट्रेशन करपाक जाय, मागीर संयोजक, जोड संयोजक अशें एक आमकां म्हाका दिसता मॅनपावर एक 400-450 लोक लागतात. आनी भाशा मंडळ ही एक नॉन गव्हर्मेंटल ऑर्गनायझेशन. आनी हे सगळे लोक जे काम करतात ते आपली कोंकणीच्या मोगान आनी आपली कोंकणी कडेन लागून ह्या भावनेन काम करतात. पूण आमकां हे येद्या व्हड प्रमाणात ही कथामाळ आयोजीत करपाक खूब बरें जाता. वेगळोच एक्सपिरियन्स. 150 भुरगीं काणी सांगतात, 3 डिफरंट सेंटर्स आनी ऑलमोस्ट म्हाका दिसता 30 जजीस. म्हणजे थोडे आमकां जजीस पूल म्हणून करचे पडटा. ऑल ऑफ सडन समज कोण येवना जाल्यार तो जजीस पूल आसता. सो आमकां 30 जजीस लागतात आनी एका सेंटरान इतलीं भुरगीं, पेरंट्स येतात आनी वेगळ्यो वेगळ्यो काणयो आसता. सो एक वेगळोच एक्सपिरियन्स. आयोजक म्हणून, एक संयोजक म्हणून म्हाका जो प्रवास आतां जो हांवें पळयला 25 वर्सां तो खूब डिफरंट आसा. भाशा मंडळान खूब ग्रो केला. शणै गोंयबाब कथामळेंनी खूब ग्रो केला. इतली 25 वर्सां ट्रॅव्हल करप म्हणजे भुरग्यांक घेवन तांचे कडेन प्रत्येक टिचर्सांक, प्रत्येक पॅरंट्सांक हांव एक म्हणजे कितें म्हणटात लायक एक तांचे एक त्रास घेतात पळय टिचर्स ओ पेरंट्स. प्रत्येक काणी तयार करपाक जाय. काणी भुरगीं कोणी आतां सांगलें तुका हांवें काणी दिली, काणी फटकन कोणी सांगतलो, पाठ करतलो आनी पण ती समजून घेवन काणी सांगप हाका एक वेगळी शैली आसा. कथामाळेन म्हणल्यार पयलीं कथामाळाक मातशी स्लो म्हणजे हळू करून डेवलप जावपाक पावली. वेगवेगळ्या तरेन तांच्या भितर तांच्यांनी नवे चेंजीस इवॉल्व केले. त्या प्रमाणे जशें जशें जनरेशन फुडें वता तशें तशें तांचे यूट्यूब चॅनल म्हाका दिसता सुरू जाले. ताजेर ते व्हिडिओ रिकॉर्ड करून घालताले. फेसबुकार तांचे फॉलोवींग वाडली. आनी पयलीं म्हणल्यार सुरवातीक हांव जेन्ना दुसरेक वतालो तेन्ना भुरगे कमी आशिल्ले. जशी जशी वर्सां वाडली, वेळ चेंज जालो त्या प्रमाणे भुरगे आनी वाडले आनी कॉम्पिटिशनूय तितलेंच टफ जावपाक पावलें. सो तो वेगवेगळो लेवल हांवें पळयलो. आतां इतली वर्सां 25 वर्सां ज्या वेळार कथामाळ आयोजीत जाता ह्या वेळार आमी फक्त
ज्येश्ठ आसात, जाणटे जांकां म्हणटात, जे जाणकार आसात तेच हे परीक्षण करता अशें ना. यूथ आमचे सारके तरणाटी पिळगी जी आसात ते परीक्षण करतात. आमचे वांगडा जे असतात ते एक तर आदले सर्तकय आसूं येता, जे परीक्षक म्हणून त्या वेळार तांकां आमी आपयतात, वा नवोदित कलाकार जे आसात, जे जाणी ही सर्त अणभवल्या वा तातूंत भितर वांटेकार जावन आयल्यात तेवूय बीन आसतात. म्हणजे एक भुरगो, एक ज्येश्ठ, एक सामको युवा आनी एक तो तातूंतल्यान घडपी भुरगो जो आसा तोय ह्या परीक्षणाच्या मळार आमकां आयिल्लो दिश्टी पडटा. आतां सगळ्या 12 केंद्रांनी म्हणजे 12 तालुक्यांनी वेगळीवेगळी केंद्रां आसात. कांय तालुक्यांनी 2 केंद्रां आसात, कांय तालुक्यांनी 1 केंद्र आसा. तर अशा सगळ्या केंद्रांनी आमकां कितलेशेच परीक्षक दिश्टी पडटात वा ते थंय परीक्षण करतना आमकां मेळटात. ट्रान्झिशन म्हणल्यार पयलीं म्हणल्यार वायट दिसता, पार्टिसिपेट करूंक मेळना. आनी वॉलंटियर जाता म्हणल्यार आतां भुरगे दुसरे फुडें सरतले, तांकां पळोवन तांच्या कडल्यान आमी वेगवेगळें कितें शिकूंक मेळटलें. कित्याक दर फावट आमी दुसऱ्यां कडल्यान शिकता अशें आमी म्हणटा. सो भुरग्यां कडल्यान पळोवन आमी आतां शिकपाक मेळटलें आनी भुरग्यांकूय फुडें काडपाक मेळटलें, थंय मदत करूंक मेळटली पयलीं म्हणल्यार तें म्हणल्यार बरें दिसता. हांवें म्हणलें पयलीं ते सातत्यान 1 म्हयनोभर चलतालें तेन्ना ते एक जो कोण संयोजक आसा तांकां म्हयनोभर सगळे कडेन भोंवचें पडटालें. सो प्रॅक्टिकली तें एंगेजमेंट, कारण प्रत्येक जाण स्वताचो काम धंदो पळोवन तें करता. सो तो एक अडचण आशिल्ली. दुसरें आशिल्लें गांवां भितर जर आमकां ही कथामाळ तातूंत प्रतिसाद जाय जाल्यार कितें करप, अडचण कितें. सो खूब जाणांक दिसतालें की ना ती कोंकणी आमची कोंकणी न्ही. आतां 70 गेल्यार खूब जाण म्हणटाले ना आमकां ती कोंकणी जमना. पेडण्या म्हणटाले ना आमकां ती कोंकणी. सो आमी एक मुद्दम कॉन्शियसली प्रयत्न केलो की लोकां मेरेन हो संदेश पावचो. कोंकणी म्हणून खंयची एकूच कोंकणी म्हणजे ती सर्वमान्य न्ही. प्रामाणीक भाशे भायर आमच्यो वेगवेगळ्यो शैली आसा, त्योय तितल्योच गिरेस्त, आनी तातूंत कले भितर त्यो इतल्यो गिरेस्त आसा की ती कला येवपाक जाय. आतां लोककाणी जावंक त्या शैलींतली काणी जावं, पण आमी मुद्दम अशें कांय प्रयोजन केलें की लोकांनी, भुरग्यांनी त्या शैलींनी काणी सांगची. आनीक एक आमची अडचण आसा म्हणटा ते आमी, जशें हांवें आदीं म्हणलें की इतली काणयो बरोवप जाता पूण आमचे डॉक्युमेंटेशना कडेन आमी फाटीं पडटात. म्हणल्यार प्रॅक्टिकल ना तें. हांव जशें म्हळें ते 400-450 वॉलंटियर्स सगळें काम करतात, परीक्षक आनी ते तातूंत भितर हाजेर लक्ष घालपाक खंय तरी आमी फाटीं पडटा. आमचें डॉक्युमेंटेशन जायना ह्या नवे कथांचे काणयो सादर केल्या जाय. पण ह्या वर्सा आमी एक प्रयत्न केला. आमकां मँगलोर दाजी वर्ल्डांतल्यानूय टीम येतली जी जिल्ल्या पावड्याचेर कथा जातात पळय, सगळे विनर्स आसात येतली पळय, तांचे रिकॉर्डिंग करून ते तांचे चॅनलाचेर थ्रू आउट आसतले. कांय जाणांनी आमकां अप्रोच केला स्पॉटिफायाचेर घालपाक, फक्त ऑडियो. हे जर जायत जाल्यार, कारण सोशल प्लॅटफॉर्मार आसत जाल्यार गोंया भायर स्थायीक जाल्ले कितलेशेच लोक आसात, तांकांय बी ही कथा गितां जाय आनी ताचो आमकां रिस्पॉन्स येता ते पळयल्यार आमकां कळटा. इवन आमचें एनिमेशन आसा. सो हो एक प्रयत्न ह्या फावटी जाला. पूण आमी आमचे अडचणी भितर ते डॉक्युमेंटेशन आमकां सदांच कमी पडटा. लागीं उरता म्हणजे आमची कोंकणी इतली मोवाळ भास आसा आनी इतली आमची भासा आसा, ताका वेगवेगळ्यो बोली आसा. म्हणजे सत्तरींतली बोली वेगळी, पेडणेची बोली वेगळी, सावथाक जी उलयतात कोंकणी काणकोणां बी ती वेगळी. सो प्रत्येक बोली म्हणजे आमच्या भुरग्यांक कोंकणीची वळख जाता, आमच्या मायभाशेची वळख जाता ती शणै गोंयबाबांतल्यानूच. कित्याक अख्खे गोंयची भुरगीं मडगांवां जी पळय जिल्ला पातळी वयली फेरी जाता आनी फायनलाची निमणी फेरी जाता तातूंत पार्टिसिपेट जाता अख्खे गोंयची भुरगीं. सो आमच्या भुरग्यांक आनी आमकां पालकांकूय बी ती बोली त्यो वेगवेगळ्यो आयकपाक मेळटा आनी आमचे भाशेची गिरेस्तकाय जी आसा पळय ती आमच्या भुरग्यांक कळटा. आनी हांव मुद्दम सांगपाक सोदता की एक पालक म्हणूनय हांव सर्तींत ह्या लागीं आशिल्लें. तशेंच केंद्रीय पातळेचेर सुद्दां हांव संयोजक म्हणून वांटेकार जातालें. सो वेगवेगळे शाळांतलीं भुरग्यां जीं येतात तांचे पालक येतात, बरें दिसतालें तांचे कडेन इंटरेक्शन जावपाक. आनी अजून मेरेन सुद्दां म्हणजे सातत्यान 25 वर्सांचो शणै गोंयबाब कथामाळेचो प्रवास हांवें पळयला. म्हणजे सादारण 2011 ते 2026 इतलीं वर्सां सादारण हांवें शणै गोंयबाब कथामाळेचो प्रवास लागींच्यान पळयला, एक पालक म्हणून, एक संयोजक म्हणून.
आनी फुडेंय बी म्हाका दिसता की 25 वर्सां जालीं शणै गोंय बाबाच्या कथामाळेक, बेगीनूच 50 वर्सां जावची आनी आमकां हो प्रवास पळोवंक मेळचो. सो मागीर मागीर आमकां तो एक्सायटमेंट सो जावपाक लागलो. आमकां खबर आशिल्लें ऑगस्टान आसतलें, सो आमी पयलींच स्टोरी सोदताली, मातशें आपल्या वर्ड्सान बरयताली आनी ट्रेन करपाक लागताली. मागीर मागीर म्हज्या व्हडल्यांनी पार्ट घेवपाक लागले आनी ओवरऑल आमचे ते खूब फ्रेंड्सूय जाली की आमी मागीर खूब वर्सां ते वचपाक लागली परती परती सिलेक्शन जातालें, सो आमी थंय वताली. बट इट वॉज ओवरऑल खूब बरें अशें एक्सपिरियन्स. ते बरें ऑर्गनायज करताली ती, व्हेरी क्लिनली तांचे सेट आसताले सगळे प्रोसेस बी तांचो. सो आमकां आवडटालें. आतां वायट दिसता की भुरगीं व्हडलीं जालीं म्हणून करपाक मेळना, पण त्या फेजाचो ती मजा. बरें, इतले वर्सां हें चलयलें आनी इट इज नॉट अ जोक की इतल्या ल्हान भुरग्यांक मॅनेज करप. तालुका लेवल सुद्दां तांचे खूब अशी व्हॉलंटियर्स आसताली आनी बरे भशेन हे जाताले. आनी इट इज नॉट अ जोक टू ऑर्गनायज सच अ बीग इव्हेंट एट स्टेट लेवल आनी हॅव इट एज अ सक्सेस. फर्स्ट ऑफ ऑल कॉंग्रेट्स इतले 25 इयर्स करपाक आनी अशेंच करत रावनी. खूब भुरगीं इन्स्पायर जाता तातून आनी हय. ते विश म्हणल्यार कोंकणी ही आमची मायभास, ही आमी जपपाक जाय आनी आमी ह्या भाशेक फुडें व्हरूंक जाय. आमची भाशा, आमची भास आनी आमचो हो जो वेगळीशी कोंकणी खातीर प्रेम आसा, तें प्रेम आमी सदांच दवरपाचें आनी कोंकणीक आमी राज्यस्तरीय न्ही, राष्ट्रस्तरीय न्ही, आंतरराष्ट्रीय स्तरीचेर व्हरून आमी कोंकणीचो प्रचार करूंक जाय आनी आमच्या कोंकणीक नंबर 1 अशी भाशा करूंक जाय. कॉम्पिटिशन आमचें कितल्यांक 2 सुरू जाता. भुरगीं येतात, सॅटर्डे म्हणटकच कोणाक हाफ डे नासता, सो भुरगीं स्कुलांतल्यान बेगीन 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 तयार जावन येतात, काणी सांगतात आनी एक वेगळोच तांच्या तोंडार पळय एक वेगळोच एक्सायटमेंट आसता पळय, तो त्या भुरग्यांचेर खरोच पळोवपाचो. म्हणजे म्हाका केन्ना चान्स मेळूना काणी सांगपाक कळ्ळें स्कुलान आसतना, बट एक भुरग्यांक पळयतकच खूब बरें दिसता. एक लायक वेगळेंच तुका एक समाधान मेळटा. सो कथामळ ही आमची इतली फुल्ली आनी 25 वर्सां इट्स अ ग्रँड सेलिब्रेशन फॉर कोंकणी भाशा मंडळ. इट्स रियली नायस. खऱ्यांनीच कौतुक करप कोंकणी भाशा मंडळाच्या सगळ्या वावुरप्यांचे, पदाधिकारी आसूं वा तातूंतले वांगडी आसूं, एकाच दिसाक सगळ्या 12 तालुक्यांनी आनी वेगवेगळ्या केंद्रांचेर ही सर्त वांगडाच घडोवन हाडप हें खऱ्यांनीच तोखणायेचें कार्य म्हणटा. कारण वांगडाच सर्त घडोवन हाडप हें सहजासहजी कोणाच्यान जावचें ना, पूण आमी जे करतात त्या वेळार तातूंतलो श्रमय दिश्टी पडटा, तातूंतलें प्लॅनिंग दिश्टी पडटा आनी प्रत्येकाक वांगडा घेवन सगळ्यांक कोऑर्डिनेट करून तें एक ऑर्गनायझेशन जें आसा, कोंकणी भाशा मंडळ जें आसा, तो वावर मुखार व्हरतना खऱ्यांनीच बरें दिसता. भाशा मंडळाचो एक वांगडी आसूं किंवा कोंकणीचो मोगी आसूं, कोंकणी कार्यकर्तो ह्या नात्यान म्हाका ही सर्त आनीकय उंचायेर पावपाक जाय. नवे कोंकणी लेखक जे आसा, तरणाटी पिळगी लेखक जे आमकां ह्या सर्तींतल्यान गावता, ह्या सर्तींतल्यान आमकां मुखार सरता, हेंय आमकां घडिल्लें म्हाका पळोवपाक आवडटलें. आनीक हो जो प्रोडक्ट आसा, कथामाळेंतलो जो प्रोडक्ट म्हणटा हांव, जो युवा पिळगे कडेन मुखार वयता, तो प्रोडक्ट फुडाराक कोंकणी भास, कोंकणी चळवळ, कोंकणी मुवमेंट जो आसा आमचो, तो मुखार व्हरपाक आमकां आदार जातलो. सगळ्या आतां जी सर्त घडोवन येता, ह्या सर्तीक सगळ्या सर्तकाक हांव आतांच परबी भेटयता. तुमी फक्त वांटेकार जायात, ह्या सर्तींतल्यान बोध घेयात, ह्या सर्तींतल्यान नवें कितें तरी शिकात आनी फुडाराक ह्या कोंकणीच्या मळार आपलो हातभार लायात. The voice for Goy.